मोगाच्या बाब भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी जाणवायेचीं उतरां आयकल्यांत. जाणवाय जावन आसा एक देवाचें देणें, जें देव आपखुशेन आमकां दिता आनी ही खबर आमी आयज पयल्या वाचपांत आयकल्या. शुभवर्तमानांत जेजू जाणवायेन एका देंवचाराचेर आपली पदवी दाखोवन त्या मनशांतलो देंवचार काडटा. हें काम ताच्या शिश्यां लागीं करूंक जायनासलें, कित्याक ताच्या लागीं देंवचार काडूंक पदवी नासली, तसोच ताच्या बाबात इतलो घट नासलो. बाबणीनो, जाणवाय सगल्यांक गरजेची. जाणवायन आमी आमचें जिवीत सारता. जाणवायन आमकां आमचो सदांचो वावर करूंक येता. जाणवायन आमी ताळणेन पडटना आमकां पातक पयस करूंक भितरली शक्ती दिता. ही समजिकाय देवान आमकां सदांच दिवंक आयज आमी देवा लागीं शांतपणेन नम्रतायेन मागुया.